जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्परा, तुवें म्हाका सगळें दाखोवन दिलें. म्हाका सगळें घुमून आयलें. तेन्ना सर्वेस्परा, तांच्यो मांडण्यो पळोवंक तुवें म्हजे दोळे उगडले. पूण हांव जाल्यार मारूंक व्हरतात तसल्या विस्वाशी मेंढऱ्या सारको जालो. म्हजो घात घेवपाक कितें येवजितात तें हांव नकळो जालों. जीव आसतनाच झाड कातरून उडोवया. जिव्या मनशांचे रितुमेवेलो ताका उमटून काडुया. ताच्या नांवांचो पर्यान आनीक उगडास उरचोच न्हय. असलीं तांची गुपीत कल्पना. पूण तूं सर्वेस्परा, न्याय नितीन मनसुबी करताय. काळजां मोनांचो तूं ठाव घेताय. तर ह्या लोकांचो सूट घेतलोय तो म्हाका पळोवन दी. कित्याक हांवें म्हजें सगळें तुज्या हातांत सोडलां. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, हांव तुका शरणा येतां. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, हांव तुका शरणा येतां. म्हजे पाटीक लागलोल्यांच्या हातांतलो म्हाका वाटाय, म्हाका निवार. नाजाल्यार शिवा भाशेन कोणूय म्हाका ओडून व्हरतलो आनी म्हजे कुडक्यान कुडके करतलो. तेन्ना कोण म्हाका सोडयतलो? जबाब. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, हांव तुका शरणा येतां. काळजान हांव प्रमाणीक आनी निरपराधी. म्हाका फावो तो निवाडो दी. सर्वेस्परा, तूं मोनांचो आनी काळजांचो ठाव घेताय. तर पातक्यांच्या नश्टेपणांचो नाश कर आनी प्रमाणीक मनशाक थीर करून दवर. नितीवंत देवा. जबाब. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, हांव तुका शरणा येतां. देव म्हजो ढाल. तो म्हजी राखण करता. प्रमाणीक काळजांच्यांक तो सांबाळटा. म्हजो देव म्हळ्यार नितीवंत, मनसुबीदार. रोकडोच ताचो राग चडना. सगळ्या वेळार तो भें दाखयता. जबाब. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, हांव तुका शरणा येतां. उद्गार. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. जुआंवा प्रमाणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू उलयतालो तें आयकून कांय जाणांनी म्हळें, खरेंच हो एक प्रवादी. दुसऱ्यांनी म्हळें, होच तो अभिशिक्त. पूण हेरांनी म्हळें, अभिशिक्त गालिलियांतलो येवंक शकता. अभिशिक्त दाविदाचे संस्थींतलो आनी दाविदाच्या बेथलेम नगरांतलो येतलो म्हूण पवित्र पुस्तकार ना. अशी ताचे विशीं लोकां मदें फूट पडली. कांय जाण ताका धरूंक सोदताले, पूण कोणेंच ताचेर हात घालूंक ना. तेन्ना चौकीदार परोम याज्ञिकां आनी फारिजेवां चोरशीं परतून गेले आनी तांकां म्हळें, तुमी ताका कित्याक धरून हाडूंक ना? चौकीदारांनी म्हळें, हो मनीस उलयता ते भाशेन कदींच कोण उलोवंक ना. फारिजेवांनी तांकां जबाब दिलो, तुमी फसवल्यात कितें? वडिलांतल्या आनी फारिजेवांतल्या कोणें तरी ताचेर विस्वास दवरलो म्हूण आसा. पूण हो लोक शास्त्राची ओळख नासलेलो, पाड पडलोलो.
तांचे मदें निकोदेम आसलो. जेजूशी आदी आयलोलो तो. ताणें तांकां म्हळें, एका मनशाचें पयलें आयकल्ल्या बगर आनी तो कितें करता ताची वळख घेतल्या शिवाय आमचें शास्त्र ताची मनसुबी करता जायत. तांणी म्हळें, तूंय बी गालिलियाकार, चवकशी करून पळय आनी तुका कळोवन येतोलें की एकलोय प्रवादी गालिलियांतलो उपजो ना. ते आपापल्या घरा परतोले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे.